ओळखंक नासता सिद्धार्थ समाजचे तोंड वयचं ना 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 असो मातशें समाज कार्य कळोंक ना न्ही ए चंदन हो बुड्डी रावला का काळो करता आयला रे एक्झॅक्टली आता कितें जालें सर एक्झॅक्टली इतके रातचे हे करपाक लागून मार्सल आमोणे हो जो ब्रिज जो आसा थंय बरेच 7-8 वर्सां पयलू एक एक्सिडंट जाल्लो आशिल्लो आणि ऑन द स्पॉट जो विक्टीम जो आशिल्लो तो तेजी डेथ जाल्ली आशिल्ली आणि म्हणूनच ग्रामस्थ आणि एडमिनिस्ट्रेशन जे आशिल्लें तांच्यांनी हांगा एक स्पीड ब्रेकर प्रपोज केल्लो आशिल्लो आणि हो स्पीड ब्रेकर जो आसा तो कायदेशीर रित्या सगळी परमिशन ऑब्टेन करून तो सँक्शनूय जाल्लो आशिल्लो आणि म्हणूनच आज ह्या कामाचे ह्या रस्त्याचे आज हॉट मिक्सिंग चालू आसा आणि त्या संदर्भात हांगसर हे स्पीड ब्रेकर त्या जशे डायरेक्शन्स आयले वर्क्स डिव्हिजन म्हळ्यार PWD त्या प्रमाणे तेंच्यान तो स्पीड ब्रेकर घातिल्लो आसा पूण स्पीड ब्रेकर घातिल्लो आसले कारणान थोड्यांक खुबशे जाणांक खबर ना की हांगसर स्पीड ब्रेकर आसा म्हणून आणि म्हणूनच एक 2 एक्सिडंट एक एक्सिडंट थोडोसो मेजर जाल्लो आसा तितून तकली फुटिल्ली आसात इज अंडर ऑब्जर्वेशन एट द GMC एट प्रेजेंट एज पर माय इन्फॉर्मेशन इज रिवील्ड आणि त्याच प्रमाणे हांणी 2 जाण भुरगे अशे स्कुटरीन पडिल्ले आसात एकंदरीत कितें जाता एक मुखार वळत आसल्या कारणान भुरगे बरेचशे स्पिडीन जशे एज युजल स्पिडीन येल्ले कारणान थोडोसो हो विशय जाल्लो आसा म्हणून इमिडिएटली म्हाका एका रिपोर्टरान फोन केलो इमिडिएटली आमी ह्या सायटीचेर आमी रश डावन जाले म्हजे बरोबर आसात म्हजे सरपंच दिलीप बाब नायक आणि पंच सदस्य एक्स पंच बाकीचे सगळे ग्रामस्थ खास करून हांव आमोणेचे जे म्हजे मित्र मंडळी आसा तेंचे हांव खूब आभार मानता कारण तेवूय तितल्याच स्पिडीन आज हांगसर येवन पळयले म्हणजे हेजो अर्थ आमचे ग्रामस्थ जे आसात ते बरेचशे विजील आसात आणि म्हणूनच नवे शॉपां सगळीं बंद जाल्ली आशिल्ली आज रातची जवळ जवळ 10 वरां जाल्लीं आसात आमचे किशोर जोरी सारकेले तेजे हांव आभार व्यक्त करता कारण तेणें पेंटाचें दुकान जें आसा तेणें दुकान उगडें करून आज तो आमकां मदती खातीर आयिल्लो आसात एकूच विषय असा की स्पीड ब्रेकर हे जाय स्पीड ब्रेकर गव्हर्मेंटान जे घातिल्ले आसात किंवा जे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटान ताका परमिशन दिल्ले आसात इट इज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल आणि दुसरे हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब म्हत्वाचें आसा पण एकूच कितें जालें ताजेर इवन आमी बोर्ड सुद्दां इरेक्ट केल्ले आशिल्ले तुमी जाय जाल्यार पळोवपाक शकता फक्त कितें जाल्लें आसा की लोकांक मायंडसेट जो आसा तांकां खबर ना की हांगा स्पीड ब्रेकर आसा काय म्हणून ते बरेचशे उभारून गाडी चलयता चलयता पडिल्ले आसात म्हणून आज आमी थोडेशे प्रिकॉशन्स घेवपा खातीर स्पीड ब्रेकर जो घातिल्लो आसा तेजेर व्हायट ऑयल पेंट आणि जो स्ट्रिप्स मारिल्ले आसात ताणे करून जितले आमचे कडेन जाता तितले पर्यंत आमी केल्ले आसात त्याच बरोबर इमिडिएटली विदीन 10 मिनिट्स आमी हांगसर पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा तांकां हांवें सांगिल्लें आसा होल नायट तुमी एटलिस्ट रावपाक जाय सकाळ फुडें परत तुमी हांगसर रावपाक जाय करून परत असो तरेचो प्रसंग जो आसा तो कोणाचेर येवपाक जायना कारण हेल्थ इज वेल्थ अशें म्हणटात कारण प्रत्येकाचें आरोग्य हे आमच्या सरकाराचे आणि प्रत्येक नागरिकान हे सगळे काही गोष्टी जे करतात ते लोकांच्या दृष्टिकोनाच्या हिता खातीर करतात हेवूय मतीन दवरपाची गरज आसा बरेचशा म्हणणे आसा की हांगसर स्पीड ब्रेकर वलतार आसा ताजे फाल्यां हांव आमचें एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ताजेर हांव मिटींग घेतलो आणि नंतर मुखावेली जो एक्शन जो कितें आसा तो एक्शन आमी घेतले दर फावटी स्पीड ब्रेकर घालतना ना कल्पना आसता ना खंयची गजाली पण ह्या बाबतीत ही अशीच ना
बरीच वर्सां अशी चल्ला की बाबा न कल्पना आसतना स्पीड ब्रेकर लायले आसता आनी तेजें पेंटिंगाचें काम हें मागीर केल्लें आसता. जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसता घालता वयता चलता, बट इन दॅट इन्फॉर्मेशन पयलीं बाबा बाय एटलिस्ट तरी बाबा खंयची गजाली करतना पेंटींग स्टार्टींग करून ताच्या उपरांत ताचे बोर्ड लावन मागीर ताच्या उपरांत स्पीड ब्रेकर लावप, लोकांक ही कल्पना पयलीं दिवंक जाय. एक्चुअली स्पीड ब्रेकर आमी घालता तेन्ना पेंटींग आमी सुरवातीक करपाक शकता, पण डेफिनेटली तुवें जे सजेशन दिलें आसा न्ही, पयलो आमी एक अलर्ट म्हणून एक सायन्स म्हणजेच एक 50 मिटराचेर स्पीड ब्रेकर फुडें आसा असो गतिरोधक फुडें आसा अशें जर इंटिमेशन जर आमी लोकांक जर दिल्लें आसा जाल्यार त्यो काही गोष्टी वर्कआउट करपाक शकता. डेफिनेटली आय विल गिव माय डायरेक्शन्स टू द इंजिनियर्स सेईंग दॅट ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी तुमी कंप्लीट करपाक जाय. म्हाका दिसता नॉर्मली हो रेअर असे इन्सिडंट जाल्ले आसात, कारण सून आफ्टर द कर्व जाले नंतरूच हो स्पीड ब्रेकर आज हांगसर प्लेस केल्लो आसा. हो आत्ताच घातिल्लो आसात, इव्हिनिंग सेशनाचेर आज घातिल्ले आसात आणि म्हणूनच व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक जे आसा तांकांय ते कांय भान ना आणि म्हणून पेंटिंगाचो हो विषय जो आसा तोय उरिल्लो आसा. पण एक्चुअली कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात किंवा इंजिनियर हे सगळे काही गोष्टी खबर आसता तेवूय हेजी केअर घेतात. पण हो फूल सुद्दां अजून स्पीड ब्रेकर घालना, ही जस्ट अ फर्स्ट लेयर. तेवूय बीन हांव लोकांक सगळ्यांक सांगपाक सोदता, इज अ फर्स्ट लेयर. पूण फास्ट आसले कारणान ते जंपिंग जावन ते पडिल्ले आसात, कारण ताची विटनेस ह्या एक मुखार गाडो आसा तेवूय सांगतात भुरगे बरेचशे फास्ट आशिल्ले आणि ते हें केलें आसतना ते पडिल्ले आसात अशेंच आनी तांचें म्हणणें आसा. म्हाका कांय खबर ना, पण डेफिनेटली वी वील टेक द केअर आणि आमी प्रिकॉशन्स घेवपा खातीरूच ह्या सायटीच्यान आमी एकदम फास्ट आयिल्ले आसात. जे सगळे हांगसर पाविल्ले आसात आनी जेणे सवकास चलयशे अशें म्हणून हांव सगळ्यांक नमळायेची विनंती करता. आणि तुमी सगळे जे हांगसर बशिल्ले आसात तांचे सगळ्याचे खास करून आमोणेकाराचे आणि बाकी सगळे म्हजे हांगसर ग्रामस्थ जे आसात तांचे हांव आभार व्यक्त करता. थँक्यू.